Hello, my YouTube friends. Welcome back to our channel DNJ. I hope you all are good. आणि हेंचोय तुमकां आमगे लगेजीस दिसती पडटाय. आतां ह्यो जाग्यार घालपा जायो आमगे लगेजीस सगळें सॉर्ट आउट करपा जाय. सो बारीक बारीक कितें मेळटा तें दाखयता तुमकां. ओके. हे गे कॉमेस चोय येतनाच जॉर्डना गेलें एक धाकटेशें पॅकीट हांवें वयलोलें एअरपोर्टाचेर दिसतें आनी म्हाका ट्रॅवल कोल्लें जाल्यार एक चोन मातशें तो मायंड चेंज करपा येता गेलें. सो मातशें सॉर्ट आउट कोताय आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके. मातशें बेगीन जातलें दोगांयनी केलें जाल्यार. ओके. फेस्ताचें येते कितको हुंडो जाणटो तुवें तें जे ही बँड जालो आसलोली ते ट्रॉलीचे बँड ती दोरा बारके पीठ जाले राती लागते बारीक बारीक कटलरी अशें करून हाडोली आमी एक फुटोलें बबल रॅप एक्चुली घायलोलें सगळें प्रोटेक्शन बट फुटोलें रा पोते आटा बऱ्यो गरगरम चपाटीस घालपाक आनी हें धाकटेशें पॅन लास्ट टायम DIY गेल्ली चोय तेदोनू एशें कोन्न धाकटेशें हे गेल्ले बास्केट्स टायप फ्रिजींगान दवरपाचो इजी जात न्हू. I'm telling my friends what I bought. Okay? What you brought? No, to put in the fridge like tomatoes or any other stuff if I can put. Otherwise सगळे jumbled up जाते. What are you saying? आमगे गोवन्सा मिक्सर सारको इम्पॉर्टंट न्हू मिगे न्हू क्लिप्स गेलोली सो अरे अरे पडे क्लिप्स That is not. ग्राइंडरा क्लिप्स आनी मिगे टेलरिंगा What are you क्लिप saying, Mom? रुलर शिवता आसता म्हाका बऱ्या What are you पडटा. saying? I'm telling what it is. आनी हांचें सगळें सॉर्ट आउट केलें आमी सगळें स्वीट्स एक कडेन सगळो किचना स्टाफ एक कडेन आनी एर सगळें पार्सल हाडलीं ती एक कडेन दवरलीं आमी आनी येते आमी थोड्योश्यो हांडी आनी फ्रायींग पॅन्स हाडलीं तीं सेपरेट काडलें आनी ते दिसा हांवें केलोलो एक फ्रायड रायस तेजे फाटल्यान आमी जेयलीं आनी मागीर रेस्ट केलें. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल DNJ. आयज नेक्स्ट डे आनी काल आनी कंटिन्यू करूं ना तेका लागून असो आयज व्लॉग स्टार्ट करता. कम जॉर्डन बाबल्स करपा आयला. आयज काम आमगेलें मातशें क्लिनींग करपाचें भायल्यान. ओके. कालचें लास्ट व्लॉगान तुमचो येयला आसतलें कितें जालो तें आमगेलें गोंयसून येताय म्हळ्यार गार्डन हांव वय चोवपाना. ओके. तें सगलें आतां सारको करपा जाय. आयज आमगे बीन वयता तेका लागून बीन दवरलें. कार मातशें सायडीन लायल्या. ओके. जॉर्डनाकूय चोवपा जाय न्हू सो तेका मातशें स्पेस कोताय सायकलीन तो मातशें हेडपाक. ओके. तो मातशें हिंग हेटोलो आनी अशें हो पार्ट पयर क्लीन करपा जाय. ओके. बॅक सायड मागीर वयतलें कित्याक म्हाका मातशें कुकिंगूय करपा जाय आनी मातशें ड्रेन्साना हेल्पूय करपा जाय. ओके. तो म्हणटू तें लॉन मशिनाचेर काट कोतलो बट मागीर भरपाचें तें इशी तेशी बारीक बारीक आसोता न्हू सो आय वील हेल्प हिम.
लेट्स सी स्टार्ट करपा बेजार येता शें बट वी हॅव टू डू नो बरें दिसना ओके रेडी मरे कित तुगे काम आज ट्रेनसान सांगता तुका आज कित काम आहा तुका सगळे साफसफाई साफसफाई सगळे वाडला जाला रान जाला ओके हें सगळें क्लियर कोताय हांगे नेबरान ताका बरे बाबल्स दिले आनी हे बाबल्स न्हू बरे अशें करून क्वॉलिटी आनी बरे दाट अशें हांव नको येस ओपनिंग टेक कित्याक म्हणटा जाणटो हांव अशें करून बाबल्स डोको म्हणना ते हातीन दवरूं मेळटा हेचो दाखय तुमकां हांव हे बाबल्स ते ओके अशें करून होल्ड बाबा होल्ड दीस ग्लू अशी बडो बरें धरून जाताले मरे ते आनी थिंग भारी मात न्हू हांव गोन टेक यू डू बाबा यू डू आई ट्राय टू कॅच ओके नॉट लाईक दॅट इट्स द वन टू ब्लो हिंग वार माता म्हणते सर प्रेशराचे वयता एवढो बरें धरून मेळटले नो नो डोंट शेक दिस इज नॉट द वन टू शेक दिस इज टू ब्लो या सगळे वयता अच्छा ड्रेनसन लागलो एक्स्ट्रा सगळें वीड काटाय ह्यो बी मेल्याय त्यो सगळ्यो ट्रीम करपा जाय ओद काडल्याय तेणें हळू हळू रान जालें हें कितें रे हें न्हू ती ग्लॅडियोलास आनी भायल्यान काम करप म्हणजे मातशें टायरींग जाता होर वतूय आसलोलें सो डिहायड्रेट जावपा लागली तोण उदक पी म्हणलें सो स्कॉच कानान ताका थोडें पिवपा दिलें सो फ्रंट सायड जाली दाखय तुमकां हांव हें चोय हें झाड इंदोल मिस तेणें तें फ्लेमिंगो म्हण आसा चोय तें झाड तें ओके सो तें इंदोलां
वन ऑफ आमगे एक फ्रेंड्सा थिंगसोन हाडलो तें एक हांद कान आनी बरो लागोलो तो हांदो ओके आनी हेंचो हो वाज हिंग दवरला आमी ओके हो तेश हाडलोलो आतां आमगेली बॅक सायड आतां हें क्लियर करपा जाय तिने आतां आपल्यागे कोता दॅट इज टू कट नो दिस ग्रास आनी मागीर मोदेन टायम मेळटा तेन्ना हांवें हें कुकिंगूय कोन्न काळें चड मारोळ कांय केलें ना फकत बिस्तो स्ट्यू केलो चिकनाचो विथ वेजिटेबल्स सो बाबाय बी एन्जॉय जाता सो आमगे लंच तेजेरूच कोतोली आमी आनी जॉर्डन आपूण येयलो आपल्याकूच दी म्हूण आपूण रिकॉर्डिंग कोत मुतून गेले थोडे म्हणलें ओके चल कर Continue, Mama and you. You can see me? Yeah. Yeah? See me just now. Tough. Mama, do. Yeah. I am putting off. आनी जॉर्डनचोय आमकां बरो आमकां हेल्प करूं येयला जॉर्डन आपूं आनी कशी तो मध्ये सो फ्रेंड्स फायनली हेंचोय जालें 6:30 टायम जाला आतां मॉर्निंग लागलोली मोदें एक ब्रेक घेयलो लंच ब्रेका टायमा आनी कंटिन्युअस कोन्न काळें काम फ्रंट आनी बॅक ओके जॉर्डन न्हिदलोलो आतां उठोलो दिसत म्हाका आय थिंक जोनला कसो उल माता मम्माक बोल माता उठोलो दिसता ग्रँडसन आहा तेजे बोगले सो जालें सगळें बरें क्लीन दाखयत तुमकां हांव सारकें पयलीं आसलें तेशें करून जालें सगळें काळें तोंड ही बरी जाल्या वाल आनी ही रोजोय चोय केद मोठे फुलोल ती बरी सदा न्हू आनी हेचे आनी कवडे येयलो हाय सायडीन आनी हेचोय कितें तें हेनू ब्लूबेरीज ओके आतां बारीक केले हेजे मुखार व्हडले जातले ते आनी आम नाय म्हूण चोय सगळीं स्ट्रॉबेरी जाल्लीं ती ओत पेडे जाल्लीं आनी ओद आहाय थोडीं थोडीं लायक हें मातशें आहा हें मातशें आहा हें तें बी पेडे जालें ओके सो तीं पेडे जाल तीं काडटो हांव आनी मागीर जॉर्डना कडेन काण घेतलें तो फुलोता प्लाक करपा ओके बरी दिसता तें
आनी हे पीज ओके हे पीज जाले आमगेले जायत जाले ओके ओदोद फुल्ले ओदोद फुलपा उरले मोठे जाले नाही टमाटा अजून टमाटीन येल नाही एका आय मीन टोमॅटोज येल नाही फूल येलो हाय चंय आनी हे दिसती पडयते न्हू सगळे हे कोणो ग्रीन पी सॉरी स्प्रिंग आनियन्स ओके ग्रीन पीजाचो हे न्हू स्प्रिंग आनियन्स हे ऑलरेडी हांवें ते दस उजा केले काल एग फ्रायड रायस करता आसतना आनी आज हांवें थोडे आमगे चिकन स्ट्यू केला चोय तितूंकूय घायलाय ओके हांव चोय प्लेन आनी वयता आनी कॅरट बरी गॅरंटी ना ओके हेल्दी अशें दिसोल नाय म्हाका बरें वो गोडे आनी ग्रो जावपा उरले जा खबर ना कित्याक पयस येयले अशें गेले ते पाटी भाशेन ना एक्चुली थोड्यो बी घायलेल्यो ए सायडीन डिफरंट कॅटेगरी आनी ए सायडीन डिफरंट भाशेन घायलेले ओके 2-3 भाशेन येताय ते कॅरट्स सो चोया कोण एक्स्ट्रा ज्युसी आनी कोण ते भाशेन कित काय म्हूण आहलो ते जाणा सो चोया कितकोन येताय ते काडटे जाणा आनी हे पोटेटोज मागीर चोवपाचे ही थिंग खूंय काय वयर दिसती पोट म्हूण सांगतालो जॉर्डन हिंग दिसत म्हाका चोया मागीर काडटे तो कोटोलो ओके सो हें चोय तोंड ब्लॅक पोतेन बंद दवरलां ते मागीर गार्डना बीन्स येताय चोय तितून उडोवपाचें अरे टोमॅटोज हाडल्यान येयले मरे न्हू म्हाका दिसोल फुलांय काय म्हूण आय मीन टू से अशें करून बारके येयलें चोय ती मोठी जातली मागीर म्हाका फुलां येयलें दिसलीं येयलें जातलीं ओके आनी बरें जालें सो फ्रेंड्स आय होप तुमकां आमगेलो क्लिनींग व्लॉग लायक जाला आसतो म्हण ओके धाकटोसो तो मॉर्निंगसान इवनिंग बिजी आसलोली आतां फाल्यांचो या नेक्स्ट आनी कितें न्यू तुमकां दाखोवपा मेळटलें स्लो करून एडजस्ट जालां म्हणटरी दाखोवन कोतोलें ओके सो बारीकशें केलां हें हेल्प चड केलें ना ड्रेन्सना बिस्तें फिलींग भायर उडोवपाचें भरपाचें तसलें केलां कित्याक भितर कुकिंगूय कोला हांवें आनी मागीर भितरलें काम आसलोलें रोप बीप जाग्यार लावपाचो बॅगेज लगेज सगळें एमटी केलें ते वस्तू जाग्यार घालपाच्यो मसालाज हें तें सगळें हाडो तें सगळें घायलें जाग्यार ओके भितरलें सगळें हांवें क्लियर केलें भायल्यांनी सगळें तेणें क्लियर केलें ओके आनी ऑलमोस्ट जालें हो प्लेन हांको येयलो ओके सो हेजेर न्हू हो ब्लॉग एंड कोता आनी तुका एप्पल दाखयलो ना न्हू एप्पल बरो ना लास्ट ब्लॉगान दाखयलोलो आनी मातशें कितें जालें तेजी चोया मुखार कितें जाता तो ओके ही पार्ट बरी गॅरंटी ना एप्पल्सांची सो फ्रेंड्स हो ब्लॉग हिंगा एंड कोता ओके आय होप तुमकां ब्लॉग लायक जाला आसता म्हण लायक कराय कमेंट कराय शेअर कराय एंड आय विल सून सी यू इन माय नेक्स्ट ब्लॉग टील देन टेक केअर बाय बाय